मिसा बेटेक सुरवात दिवंक आमी गायन करूया. A7 देवाच्या दोंगरार चडुया. Salves poraco porvo, sodongra poros vorto. Salves porace mundi, soglia poros ut vorte. Devocia donra suruya, tacha mundiram sumuya. Devacha dongra suruya, tacha mundiran sumuya. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या देवा बापाच्या आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवय असो. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, देवाचे बरेपण आमकां सगल्यांक के भाशेन आमकां देव दिवंक सोदता. तरेच आमी धरून घेवंक आमी पुती जावंक कितें करपाक भेटेंत आमकां मागुया. आयज लोकसंपर्क साधनाच्या वावराक भेटयल्लो आयतार पालठांव. लोकसंपर्क साधनाचो बरो उपयोग करूंक आनी आमच्या दिवसेजेन हो वावर कोतेल्यांक कितें करपाक बळ आनी ओठाय मेळूंक तांच्या वावराचेर आशिर्वाद पडूंक हे भेटेंत आमी मागता. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी चुकल्या देखून खालते खायन तेच देवाचें भोगसणी हे वेळार आमी मागुया. सगल्या पातकांची दूख धरून म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हज्या सगळ्यांक सारून सांगता. मनान चिंतून तनान सारून वायट धरून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्यांक दोदोतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. Somyaka kutkor, Somyaka kutkor, Kristaka kutkor, Kristaka kutkor, Somyaka kutkor, Somyaka kutkor. Moima deva kusorki, ani shantita jaista sosari. Sarvespara deva sorki charaya, sorpudveda deva bapa. Amin tuka namaskar kotao, amin tuka dinvahasao. Tuja durvoi kova pasun, ami tuga bakantau. Moi madeva kusorki, ani shantita jaista sosari. Somia Jesu Christa, Baba chai klas puta, Somia deva deva chishili. Tu संसाराचे पाप काटाय, आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची मागणी आयकून घे. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इसा संसारी. Kidak powitatnia sagati, Dewa Bapaci mojmy Jezu Chrysta. Eglos tu powi,
Eklos tu Ishvor, eklos tu Pormeshvor. Moi Madeva Kusurki, Ani Shantita Jaisa Sasari. प्रार्थना. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुका मानतात तसल्योच कन्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे अंतरेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राज चलयता देवा ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या पर्वतार तोलबराचो सोर्वेस्पोर सगल्या पोरसांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून राल्लोले आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलेलो तोरे तोरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मरणाचे चेदोर पिस्तलो. सासणांक मरणाचो बोस करतलो आनी सगल्यांच्या पोळ्यांचेर दुकां व्हांवतात ती दोनी सोर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरजेची लॉस तो पयस करतलो, कित्याक सोरेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवून कोत्तलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सोर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. तांणी आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश बरीच जाता. सोरेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचे उतरे ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सगळीं म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजी चोरवना, थंय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, थंय म्हज्या ओतम्यांक जीव बोत्ताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. कालोखांत कोड्यांत हांव साडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोणक्या सोयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस कसकशीत म्हजेर दिवतली देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. भाग्यवंत पावलो फिलिपकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणानो, दुर्बल कसो व्हड गिरेस्त कसो शेवंक हांव जाणा. कसले परिस्थितीन
आनी खंयसरूय आसूंक उपाशी रावूंक वो पोट भर जेवंक खावंक सुकोलांत वो दुकोलांत जिवंक कितलोय हांव तयार म्हाका बळ दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकता तरी म्हज्या हुस्क्या कोतरी वांटो घेवंक तुमी बरी कोरणी केली म्हजो देव आपल्या व्हडा उदारपणा जेजू क्रिस्ता सवें तुमच्या घोसांनी तुमकां पावतलो देवाक आमच्या बापाक सासणाच्या सासणांक मोहिमा आमेन देवाचें उतरें देवाचे उडोपकार Solves porat soi soi Solves porat soi soi Solves porat soi soi Solves porat soi soi वर्तो बाप जेजूचो मोहिमेवंत देव आमचो तुमची मजत उजवाडूंक तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बरवासो उगडापो आमकां जावंक Solves porat soi soi Solves porat soi soi Solves porat soi soi Solves porat soi soi सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमया जेजू नव्यान लोकां लागीं वपारीन उलोवंक लागलो आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा परी सर्गीचें राज लग्नाक हौलेक सगल्यांक आपोवन हाडूंक ताणें आपल्या चाकरांक धाडले पूण ते येना जाले आनीक फावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हळें आपयल्ल्यांक अशें सांगात म्हजें जेवण तयार आसा म्हजे पाडे आनी चरबयल्लीं जनावरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां जेवणाक येयात पूण तांणी बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या भाटांत दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो हेरांनी चाकरांक दवरले तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो हें आयकून राजा रागाबरीत जालो आनी आपली लॉस्करां धाडून त्या प्राणघातक्यांचो भस्म केलो आनी तांचो नोंगोर लासून उडयलो उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें लग्नाचें जेवण तर तयार आसा पूण आपयल्ल्यांक तें फावना जालें देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटीत तितल्यांकूय लग्नाक आपोवन हाडात आनी वाट्या तिल्यांतल्यान वचून आपणाक मेळ्ळीं तितल्यांकूय बऱ्यांक तशें वायटांक चाकरांनी जमयलीं आनी लग्नाचो वस्रो सोयऱ्यांनी भरलो जेवणाक बसलेल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर या जाल्यार लग्नाची न्हेसवण घालिनासतना थंय आसलेल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें इश्टा लग्नाचें आंगवस्त्र नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय पूण ताणें जाप काडली ना तेन्ना राजान चाकरांक सांगलें ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखांत भायर उडयात थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किल्लतलीं कित्याक आपयलेलीं जायतीं पूण वेचून काडलेलीं थोडीं जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाकाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भयणी भावांनो प्रोफेसर एम.एस. राव तो अशें सांगता जायते तरेचे लोक म्हणटा एके भाशेन आपल्या जिवितांतल्यान आपणे पळयल्यात थोडे जांकां एके भाशेन संदी मेळटा त्यो संदी एके भाशेन ओळखून घेतात आनी ताचो बरो लाभ काडटात जाल्यार थोडे सम ऑफ देम टेक इट फॉर ग्रांटेड सोडून दितात
चिसून दिवणल्या ताचो उपरांत मागीर घोडी हांव ताचो उपयोग करतलो हें चिंतून ताचेर एके भाशेन सादेपणान येतात आनी उपरांत ती संदी हातांतली पयस दस उपरांत मागीर रडटात. पण बाबा अशी सांगता एक कथा अशी तो सांगता. प्रकाश नांवाचो एक शिक्षक आसलो आनी शिक्षक जाय त्या भाशेन भुरग्यांक तांच्या कॉलेजींनी वचून तांकां तरेतरेचे एके भाशेन ट्रेनींग सेशन्स तो तांकां घडोवन हाडटालो. आनी अशें ह्या ताच्या वावरांत जाय त्या आजारांनी भुरगीं ताका एके भाशेन धाडटालीं. जाय त्या आजारांनी भुरग्यांक एके भाशेन हे ट्रेनींग सेशन्स तो दितालो. ह्या शिक्षकाक थंय एके भाशेन इतल्या लोकांची नांवां मनान दवरूंक ताका ताच्यान जायनासलें. डोंट रिमेंबर ऑल द नेम्स. पूण एक ताचे आसली तो तोंडाक पळोवन वळखतालो. तोंडाक पळोवन ताका एके भाशेन तांची वळख एके भाशेन कळटाली. आनी सो एका दिसा खंय तो आपले दिवंक वेतना वाटेर एक चेडू श्रुती ताचें नांव ते खंय ताका एके भाशेन बरे भाशेन जाप करता. आनी जायते फावटी हे भाशेन जाप करपी भुरगे ह्या ताका पळोवन ताचें मन दुखता. ताचें बरें इम्प्रेशन ताच्या मनान येता. हें भुरगें बरें आसतलें. आनी एके भाशेन ह्या शिक्षकाकूय एक मत आसलें. दोज स्टुडंट्स हू हॅड ऑफ गूड कंडक्ट बरे एके भाशेन तांची वागणूक आसा. तांकां एके भाशेन सगळ्या मदें कोणाक एके भाशेन तो वळखून घेता. जांची एक बरी वागणूक आसा ताका खंय एक संवय आसली. आनी ती म्हळ्यार तो आपल्या हातान एक पुस्तक घेवन वेतालो. एकूच पुस्तक आसतालें. आनी ह्या भुरग्याक जाका एके भाशेन तांचे बरेपण तो वळखून घेतालो तांकां ही भेट कशी खंय तो दितालो. आनी ह्या भुरग्याक श्रुतेन जेन्ना ताका जाप केली ताच्या लागीं बरे भाशेन रयलो तेन्ना ताणें खंय इतलें ह्या भुरग्याक एका तो गिफ्ट कसो हें दान कशें हें पुस्तक ताका दिवंक. आनी जेन्ना हें दिवंक तवणीत सरलो तेन्ना श्रुतीन खंय ताका विचार केलो वाय मी हांवूच कित्याक म्हाकाच कित्याक आनी खंय जायतीं भुरगीं आसात तांकां दिवंक जायना. आनी ताणें ताका म्हणलें पळय तुजें मन तुजो बरो कोणाक तुजे बरी वागणुके भाशेन हांवें ओळखून घेतल्या. हांव सद्बद त्या पासून हांव तो तुका दिवंक सोदतां. आनी तेन्ना श्रुती खंय म्हणूंक लागलें पळय दुसरीं भुरगीं आसात जायतीं तांकांय बरी वागणूक तांची बरी वागणूक आसा. तांकांय घोडी आवडटा. तांचे वागणुकेंत अवदीक आसा. तांकां घोडी तें मानचें ना. आनी धरून शिक्षकान खंय म्हणलें ओके. आनी तरेन तो खंय पुस्तक परत आपल्या हातांत घेतलें आनी फुडें ज्या फंक्शनाक ज्या सुवाळ्याक तो वेतालो तो वचूंक फुडें गेलो. आनी थंय दोस भुरग्यांनी फुडें दोस ताका खंय व्हेलो मानाच्या जाग्यार व्हरून थंय ताका बसयलो. आनी ह्या जाग्यार वादोस आनीक एक भुरगो समत खंय ताचें नांव. हो भुरगो ताचे सोशीन आयलो आनी ताका जाप दिली. हे भुरग्याकूय ताणें वळखलो. आदीं ताचें एक ट्रेनींग सेशन चलतालें कॅरियर गायडन्स तातूंत हो भुरगो हाजीर आसलो. आनी ह्या भुरग्याचें वतेपण ताणें बरे भाशेन मनान ताका जाप केली. बरे भाशेन केलो. ताचें बरेपण खंय तो वळखून घेता. आनी भुरग्याक लागीं आपयता आनी ताका म्हणटा पळय तुजी वागणूक म्हाका आवडली. ने पासून तुका हांव एक धाकटो इनाम कसो हें पुस्तक हांव दिवंक सोदतां. आनी तेन्ना ह्या भुरग्याक तो खुशाल जालो. ह्या भुरग्यान ह्या शिक्षकाक म्हणलें पळय हांव तुज्या लागीं एकूच मागता. ताणें खंय शिक्षकान ताचें नांव विचारलें. ताणें सांगलें आपलें नांव. ह्या पुस्तकार ताचें खंय नांव ताणें आपल्या हातान बरयलें. आनी ह्या भुरग्यान ह्या शिक्षकाक खंय सांगलें पळय हांव तुज्या लागीं एकूच मागता. हें पुस्तक जें तूं म्हाका दिवंक सोदताय हो इनाम सो एक धाकटोसो
तो सोबे हजार सगळ्याचेर वयर स्टेजीर थान तुवें दिवचो ही म्हजी धाकटीशी खोशी. आनी तेन्ना एकूय सर मानून घेतले. तो जे प्रोग्रामाचो कोऑर्डिनेटर आसलो ताका खंय ताणें सांगलें आनी ताणें वचून जो हो प्रोग्राम कंपेर करतालो द वन वॉज एंकरींग दीस प्रोग्राम ताका वचून खंय ही खबर दिली. आनी ह्या भुरगे जे हो प्रोग्राम एके भाशेन ह्या प्रोग्राम भाशेन करताले तें जावन आसलें हें भुरगें श्रुती. ताका ह्या भुरग्याक ताका खंय खबर सांगली आनी ताणें स्टेजीर रावन ह्या भुरग्याचें नांव घेवन ताका वयर आपोवचो पडलो. ह्या भुरग्याक जेन्ना सेनाम कसो ह्या व्हड महान मनशाच्या हातांतल्यान ताका फावो जालो सगळ्या लोकांनी खंय ताका थाळी दिवन ताका शाबासकी दिली. सगळीं खुशाल बारोन एकलेंच श्रोती. कित्याक ते खंय आपल्याच भितर म्हणजे चिंतूंक लागलें दुखांनी रडूंक लागलें आनी म्हणूंक लागलें म्हाका ही संदी एके भाशेन भायर मेळलेली पूण हांवें ती संदी करूंक ना. पूण आयज ह्या भुरग्यान ह्या संदी ताका मेळ्ळी आनी ताणें ताचो पूर लाभ घेतलो. ताच्या जिवितान बरेपण ताका फावो जालें. पण बाबा आयज इतलेंच कितें आमी ह्या आजच्या वाचपांनी आमी पळयता. आजच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमकां ही खबर सांगल्या थंय देव एके भाशेन ह्या आपल्या जेवणाक आपयता. पर्वतार ह्या व्हड जेवण दिलां ह्या जेवणाक एके भाशेन आपयता आनी जेवणाक एके भाशेन आपोवण्यांत एक बरी खबर आसा एक वायट म्हणूं येता. जी इस्रायल पोरचेक म्हणुया इस्रायल पोरचेक ही खबर न्हय फकत तांकांच पूण सगळ्या लोकांक सोगतांक देव तांकां आपयता. आनी एके भाशेन ही संदी आपल्या सांगाता रावंक ही संदी देव सगळ्यांक फावो करता. दुसऱ्या वाचपान बागन पावलूची खबर आमी आयकल्या. पण बाबानो बागन पावलू जो जिवीत येतालो ताका देवान एके भाशेन खेरीत संदी दिली. जेजून ही संदी ताका फावो केली आनी आपल्या जिवितांतल्यान एके भाशेन जिवीत बदलून नवी जिविताची वागणूक ताणें आपणायली. आयच्या ह्या वाचपांतल्यान तो आमकां सांगता आपूण म्हणटा सगळ्या तरेच्या वातावरणांत सगळ्या तरेचे वागणुकेंत सगळ्या तरेचे परिस्थितीन आपूण जिवंक शिकलां. बरी वायट जावं भरपूर जंय भरपूर मेळटा असले परिस्थितीन जंय एके भाशेन उपाशी रावंक पडटा असले परिस्थितीन सगळे तरेचे परिस्थितीन आपूण जिवंक म्हणटा आसतना हो शिकला. कित्याक आपूण देवाचेर पातयेवन आपल्या जिविताचें एक एक पावल मारूंक फुडें वता. आनी ज्या देवाचेर आपूण पात येता तो देव आपणाक सगळें बरेपण दिता. एक एक संदेंतल्यान आपल्या जिवितान बरेपण हाडटा हें उडकून घेवन तो फुडें वता म्हूण हो भावात ताची दिशा आमकां दाखोळ करता. जाल्यार शिव वर्तमानांत आमी पळयलां हे वेपारी आमच्या मुखार हाडटा राजाच्या जेवणाची आनी बऱ्या आंगवस्त्राची. हातूंतल्यान जेजू आमच्या मुखार एके भाशेन हाडटा. थोड्यांक सगळ्यांक एके भाशेन संदी दिल्यो. थोड्यांनी ताचो बरो उपयोग केलो जाल्यार थोड्यांनी ह्यो संदी आपणाक फावो जाल्ली तांणी ओगडायली. भणी बाबून देव आमचो जेवण एकल्याचो खेरीत मोग करता आनी आमकां सगळ्यांक एके भाशेन आपल्या मोगान बऱ्यो संदी आमकां फावो करता. गिव्स अस डिफरंट ऑपॉर्च्युनिटीज इन लायफ. आमी ताचो जागाय देवाचें हे मोगाचें आपोवणें आमच्या जिवितान आमी स्विकारता काय स्विकारता जाल्यार कसली आमची वागणूक जावची. स्विकारना जाल्यार बागून पावल भाशेन आमच्या जिविताचें पावल एके भाशेन मारूंक आमी वावरुया. दर घडीतान दर पावलान देवाचेर पातयेवन कसली आमची परिस्थिती जावं कसली आमच्या जिविताचे स्थितीन आमी आसूं आमी दर घडीतान देवाचेर पातयेवन आमी चलूंक शिकुया. देव जे बरेपण आमकां दिता सगळ्या घडीतांनी तो आमकां सांबाळटा आनी आपल्या आमच्या जिवितान हें बरेपण हाडटा हें आमी ओळखून घेवया. ह्या बरेपणांत देवाचे संदेन आमी घेवन आमी बरेपणांत वांटो घेतलो जाल्यार आमच्या जिवितान म्हत्वाचें आसूंक जाय म्हणल्यार हें आंगवस्त्र घालूंक आमकां उलो करता. आनी कसलें आंगवस्त्र काय न्हय आमी भायली आंगवस्त्र न्हेसता तसलीं
पूण देवाचे कृपेचे आंगवस्त्र आमच्या जिवितान आमी आपणावंक जेजू आमकां आपयता. दोर घडीतान आमी देवाच्या बरेपणांत ताचे कृपेंत वाडूंक ह्यो संदी आमकां दिता. आनी हे पासत ह्या ताच्या कृपेच्या जेवणांत ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां तो आमंत्रण दिता. पण बाबानो, ह्या जेवणांतल्यान हे देणे आमच्या जिवितान आमी घेवया. ह्या जेजूच्या आसनांतल्यान आमच्या जिवितान बरेपण आपणावंक ताच्या उतरांतल्यान एकेरीत कृपा आमच्या जिवितान घेवन आमचें जिवीत अदीक फुलवंत करूंक आमी पावूं. हेंच आमच्या जिवितान घडून येवंक ह्या भेटेंत वांटो घेतना आमकां खेरीत कृपा आनी बळ फावो कर म्हूण मागुया. सगळे आमी उबी रावुया आनी वेळार आमचो जण एकल्याचो बाबाद सगळे आमी सांगातान आनी एकाच तड्यान उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्तान ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समोलो, आंकवार मारी थाय सलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोसुसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका लिकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो इतांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सदमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आनी बाबार्था आनी वेळार आमचे जण एकल्याचे गरजो त्याच आमच्या देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पाप साहेबान भिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी देवाक विस्वासी रावून आपले जिवीत आनी आपावणे देवाचे मोहिमेक भेटोवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. Gloria Deva, आयकमचो दाळो, भक्तीपणान मारता उलो. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी उपकारी मनान आनी खालतीकायेन पोरजेची सेवा करूंक आनी लोकसंपर्क साधना वरवीं बरेपण चिपडावंक आनी उदरगत हाडूंक वावरूंक तांकां देवाचो आदार आनी स्फूर्ती मागुया. Gloria Deva, आयकमचो दाळो, भक्तीपणान मारता उलो. आमी लोकसंपर्क साधना वावुरतल्या वायटव्यो वस्तू पयस करून फकत बऱ्यो खबऱ्यो, एकामेकाक आदर जातल्यो खबऱ्यो, आपल्याचो तसो दुसऱ्याचो मान सांबाळूंक, एकामेकाक बरी बूद आनी माहिती दिवंक वावुरपाक देवाचो आदार मागुया. Gloria Deva, आयकमचो दाळो, भक्तीपणान मारता उलो. आमच्या महाधर्म प्रांतीक लोकसंपर्क साधना खात्या वरवीं जायते बरेपण आमच्या पवित्र सभेन तशेंच हेरा भाव भयणांक मेळूंक ह्या खात्या वावुरतल्या पवित्र आत्म्यांक जाणवाय आनी देवाचो आदार मागुया. Gloria Deva, आयकमचो दाळो, भक्तीपणान मारता उलो. बोधवार बापा आमची कितें मागणी वेळा तुजे मुखार आमी दवरल्यान तुज्या उदारपणान ही आमची मागणी तूं आयक त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
दाना बापाच्या हातान घालतना आमी गायन करूया. नंबर C11 भेटोयता ही आमची दाना. भेटोयता ही आमची दाना, तेच बरोबर आमची चिंतना. मागता तसली कोर वरदाना, बदल सोम्या आमची मोना. दिता तुका फुला फळा, बदल आमची शेतां मोळा. उत्पन्न कोच्या कुदीक फळा, मागतां आमी तुजी बाळा. भेटोयता ही आमची दाना, तेच बरोबर आमची चिंतना. मागता तसली कोर वरदाना, बदल सोम्या आमची मोना. म्हज्या भयणी बाबरूय आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, तुज्या मुखार आमी भक्तीपणीन घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. ताचे उद्देश आमकां स्वर्गीच्या आनंदाक पावय आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. ओ काय दोनी दिसवान आमच्या सोनेकल्याच्या फायद आसूं. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडूंच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारे चौधरीन ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कशी पाळली आनी पवित्र पर्सा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. Povit, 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 dal-barazzo sorvespor tu. Sorgani sosar bolla tuja vojvova, ussorgi tu kasoj soj. Sorvesporace navieta da kasoj, ussorgi tu kasoj soj. बाबा, खरंच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस्ट मरण सगळेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी शेवंत दीस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खास.
नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकाचें बक्षनी मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक खुरात. Bavartaco good purgotoria. Jesu melo, Jesu জীবন জালা, Jesu nowianie toro. Jesu melo, Jesu জীবন জালা, Jesu nowianie toro. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उदगास करता. आनी जिवितासून दोळ्यांनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पीत हा. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उदगास कर. फ्रांसीस आमचे बागीवन बापा, फिलीप नुडे आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून म्हळ्यांत ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गुडेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसुरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या सगळ्या भाव भयणाची ह्या गांवांची येतल्या सगळ्या आमच्या भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती बागेन झुजे तिच्या पोती बागेन झुजे वाज बागेन फ्रांसीस शावेर पदवास बागेन दांतन बागेन धर्म दुथा आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडारान जेजून आमकां शिकयल्या तीच आज्ञा मनान धरून ताणेंच आमकां शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या चेड्याक आमी बरो भाशेन अंतरेकता. तर आमकां तुशेदार काकलुदीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासभर चोरयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर.
देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां आपयल्यांत आनी एकठांयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शेवताना आमी गायन करुया D37 राजाचें जेवण. सुर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे सुर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे आंगोसरां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी बसुया दादोसपणी आंगोसरां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी बसुया दादोसपणी. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
प्रार्थूया. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमळीक कुळी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णायेन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आयज मेसाची मांडावळ केल्या वालंकिनी समुदाय तेंबा तांकां आमचे काळजाचे दिनवास. येता त्या आयताराक मेसाची मांडावळ करूंक सेंट अँटनी समुदाय तेंबा. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाचे बेटीन वांटो घेवन घरा वेताना आमी गायन करुया F6 देवाक दिनवास. देवाक दिनवास देवाक अर्घ्य, देवाक दिनवास देवाक अर्घ्य. जेजू सोवी आमकां विजय, देवाक दिनवास देवाक अर्घ्य, देवाक दिनवास देवाक अर्घ्य, देवाक दिनवास देवाक अर्घ्य. जेजू सोवी आमकां विजय, देवाक दिनवास